चावडी काणकोण हांगा राती एटेम्प्ट टू डेकोची जाली। प्रवीण जैनेकार हेचे घर आसा आनी घरा शेजारी ताचें भांगराचें दुकान आसा। गेली कित्येक वर्सां ते भांगराचो वेवसाय करता। राती सुमार 2:30 वरांचेर प्रवीणाक मोठो आवाज येयलो, ढण ढण करून मोठ्यान दडयलो। पूण तो घरच्या वयल्या मजल्याचेर गेलो आनी ताणें भायर पळयलें। ताका ते आडोस आशिल्ल्या कारणान ते दिसना, पूण एकंदरीत ताका कितें सावळे दिश्टी पडले, संशयास्पद दिश्टी पडले। म्हणजे पुलिसांक फोन केलो, पूण ताणें पुलिसांक फोन करून पुलीस स्टेशना वयल्यान पुलीस येवचे पयलीं तेजे स्पॉटाच्या 100 मिटराच्या डिस्टन्साचेर पुलीस गस्त घालताले। सेम आवाज मोठो पुलिसांनी आयकलो आनी पुलीस थंय गेले। पुलीस थंय वयतना पुलिसांक हे चोर दिश्टी पडटकीर हे चोरान धांवपाक मदत केलो। पुलिसान तांकां फॉलोअप केलो, पूण हे मेळना। रातीन 2:30 सुमार 2:28 घण घण करून धाडेचो आवाज येवपाक लागलो 2 खेप। मागीर खिडकी ओपन करून म्हाजी पळयली, कांय दिसलें ना। मागीर म्हाका शटर ओपन जाता आवाज आयलो। सो हांवें आवाज येता म्हणून म्हणटा पळय बेश्टो पुलिसाक फोन मारलो आनी सकयल येयलो। म्हाका कळ्ळें डावट लागलो म्हाजो शटर म्हणून। म्हाका पळोवपाक गेल्यार कोण तरी 6-7 जाण आसले खंय। पुलीस त्या वाटेन धांवन येयले फोन करतकीर पयलीं। तेचे पयलीं ते पेट्रोलिंग करताले, 2 जाण येयल्ले त्या वाटच्यान, येयल्ले ह्या वाटच्यान। तेणी पयले 7 जाणां तेंचेर ते फातोर बी काडून मारपाक लागले काडून। कोण 8 जाण आशिल्ले ते पुलिसाचेर मारपाक लागले काडून। ते काळोख आसलो, फूल काळोख आसलो, डार्क आसलो। सो मागीर ते ताका धरपाक पावलो ना। ते कशें गेले गाडी घेवन येयल्ले काय खबर ना, हांवें पळोवंक ना। म्हाका घरा भितर लॉक आसलो, म्हाजे घर सायडीनूच। तुका लॉक करून दवरले? हय, लॉक मीन्स दोरी बांदून गेटी लॉक करून दवरले, दारा दोरी बांदून दवरली। म्हाका सांग प्रवीण, तुमगे एका CC कॅमेरा पळय आहाय हांगा, तेका ब्लॅक मारला तेणी, काळो पेंट मारला, ब्लॅक स्प्रे पेंट मारला। तेका लागून तुका घरांत तें पळोवपाक मेळना ना, घरा पळोवपाक मेळना, ब्लॅक करून दवरला। आनी रातचे 2:30 जे तुवें पुलिसांक फोन करना फुडें पुलीस आयले, पूण त्या पुलिसांनी कितें केलें आनी चोरांक तेणें कितें केलें सांग मातशें। खूब पुलीस येयले एक्चुली, PSI बी खूब जाण येयले एक्चुली, आनी सगळे जाण सोदपाक गेले चारय वाटेन। त्या वाटेन आनी काळखा सोदपाक गेले। एकंदरीत परिस्थिती थंय पळयल्यार रिटर्न येवन पळयलें जाल्यार थंय धारदार शस्त्रां आशिल्लीं, पिकास आशिल्ले, धार काडलेले पिकास आशिल्ले, पारयो आशिल्ल्यो आनी सॉफ्ट ड्रिंकाची टीन आशिल्ले आनी जेवण जेल्ले आयदनां तें आशिल्लीं, कंटेनर आशिल्ले। सो हे चोर जे आशिल्ले थंय येवन बसून प्लॅन करताले काय कितें अर्दवर असो अंदाज आसा। त्याच बरोबर दुसरी गजाल म्हणल्यार ते घरांतल्यान तेणी कोण भायर सरपाक जायना, दुकान आनी घर तेकोन आसा, घरांतल्यान कोण भायर सरपाक जायना, घराची दाराची जे लॉक आसा ते लॉक आनी ग्रिल्स हे बांदून दवरलेले। प्रवीण, तुगे दुकाना मुखार आतां तांची जेवण, चोरांची जेवण प्लस तांची पारयो आनीक ती हत्यारां थंय आसा, तुमी तांकां हात बी लायला? ना, हांवें आनी म्हाका सांग, तूं दोरी बांदून घालता तेन्ना कोणी सोडयलें तुका? हांवें घरांतल्यान बॉय मात पुलिसां आपयलो म्हाका ओपन कर म्हणून, की हांव दार ओपन भायर वचपाक मेळना जालें म्हाका। आनी त्या नंतर पुलीस हांगा चोरां फुडें गेले? हय, म्हाका एकटो म्हाजे फाटल्यान म्हाका ओपन करपाक येयलो आनी एकटो ताजे फाटल्यान धांवलो। ओके, 2:30 खबर न्ही, बट डावट बी कोणाचेर आसा तसो? डावट बी तसो कांय ना, कांयच कळना। 7-8 जाण कोण ते आसा, कोण अशे रँडमली अशे शॉपार चड अशे कोण येवंक ना। इतले मास्टर मायंड हे चोर आशिल्ले, जे वास्को दरोडो जाल्लो ह्या आनी जाग्यांनी गोंयांत दरोडो जाल्लो हेचे कडेन काणकोणचे लोक आतां लिंक करता, हेच लोक काय कितें लिंक करता। काणकोण पुलीस एकंदरीत तो तपास चालू करता। आतां डॉग स्पॉट पावल्ले आसा, ऑन सायड फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट पावल्ले आसा आनी एकंदरीत घटनेचो काणकोण पुलीस तपास करता। ज्वेलरीची शॉप भर वस्ती आसा, बाजारां आसा, सेफ ना दिसना तुमकां? सेफ ना, तेच सेफ ना म्हाका दिसता पेट्रोलिंग मातशी वाडोवपाक जाय। आतां न्यू इयर म्हणटकीर आनी मातशे चड चोर भोंवतात। न्यू इयर लागीं पावना, 1 म्हयनो सुरू उरना आतां ऑलमोस्ट। मातशें वाडोवपाक जाय पेट्रोलिंग आनी मातशें कितें जाता म्हणटा पळय एटलीस्ट 12 ते 4 पर्यंत एक पेट्रोलिंग आसपाक जाय एक मनशाची। हो मेन बाजार आनी कांय ना ह्या वटेन त्या वटेन चड व्हडलें कांय ना। एक 2 सारकें आनी मातशें तुमचे सारकें इक्विपमेंट बी आसला बरें रातीन। ही घटना काणकोणाक जाणटी म्हणटा त्यांची आदी इतले मोठे इतले 8-8 जणी अशी चोरी करपाची जावनाशिल्ल्यो। चोरी खूब जाल्या काणकोणाक, काय शटर वाकयल्या, चोरी केल्या, काय भुरटी चोट सापडल्या, काय जाल्यार सापडना, पूण इतली व्हडली चोरी काणकोणाक जावप म्हणल्यार अजापाची गोश्ट अशें म्हणटा। वॉयस स्पॉट गोंया खातीर काणकोणच्यान भवेश करता। The voice for Goy.